ते कमी गीत घेऊया 8-10. देवा मुखार बराचा आमचे मोदल्या जेन्ना जेजून आमचो विश्वास दवरता त्याच विश्वासान आमच्या जिविताची पावलां मारता
बरें तें उलोवप मोगान उलोवप बोक्सोने दिवन न्हू ताकूंतीची मनशां जावं सोंसणिकायेची मनशां जावं न्हू पवित्र आत्म्याची फळां आनी देणी ना पवित्र आत्म्याची फळां आसा तर त्या प्रमाणे आमी जेन्ना जिवंक प्रयत्न करता आमी घडपाक बांदलेल्या घरा भाशेन आमी शांत मनशां भाशेन ताचो अर्थ अशें न्हय की आमच्या जिवितांत दूख आनी कश्ट आनी संकट येवचें ना येतले ना कालच्या पयल्या वाचपाक देखून आब्रामाक ते कश्ट आनी वळवळे आयले संकट आयले पूण तसलो मनीस निराश जायना मोडून पडना तसलो मनीस देवार विश्वास दवरून तो घट रावता आपल्या जिवितांत म्हळ्यार हे दूख कश्ट हे संकट त्या मनशाक निराशेकून ताच्या जिवितांत घडना पूण भावार्थाच्या जिवितांत तो पळयता म्हज्या जिवितांत देव कसो सहभागी आसा म्हळ्यार तो मोडून पडना तो निराशेकडून वचना तो आपल्या जिविताचो नाश करिना पूण तसलो मनीस दुसऱ्यांक उदाहरण दिता म्हळ्यार देवार आपलें जिवीत पातळून देवाचे योजने प्रमाणे चलोवप म्हळ्यार दुखांत आनी कश्टांत देखून तो मनीस खुशाल आनी संतोष भरीत आसा आनी तोच शाणो मनीस तोच गिन्यानान भरलेलो मनीस कित्याक तो देवाची येवजण पुरी करून देवाच्या योजने प्रमाणे जिवीच्यो आपली पावलां मारता पूण पिसो मनीस म्हळ्यार कोण जायते फावटी आमी त्या पिश्या मनशाचे म्हळ्यार केन्ना केन्ना आमी ते भाशेन जियेता आमकां दिसता म्हजें गिन्यान म्हजें संवसारीक जिवीत म्हजें इश्टगीत म्हजी पदवी म्हजें संवसारीक संबंध सगळें कितें म्हाका बरें जिवीत दितलें म्हाका कोणाची गरज ना म्हाका देवाची गरज ना मनशाची गरज ना म्हाका कोणाची परवा ना त्या भाशेन तो म्हणटा वय हांव आयतारा मिसाक वयता हांव मागणी करता पूण काळजा मनान फातर म्हळ्यार तो देवाचे येवजणे प्रमाणे चलता तसलो मनीस आयज जेजू आमकां आपयता तो आमच्या भितरूय आसा जर एकल्याक भितर आनी म्हणून आमी कशी आसा आमी जर एकल्याक तपासून आयज जेजू आमकां आपयता आपलो सांगात सोडून दिवप आनी ताचो सांगात सोडून दिवप म्हळ्यार ताणें दाखयलेली वाट चलप मोगाची भोगसण्याची सोंसणिकायेची समजूतकायेची हालतेपणाची ल्हानपणीची तर आयज ह्या दिसांत वांटो घेतना मागोया जेजू लागीं आमकां ती कृपा आमी ताचे भाशेन ल्हानपणीची मनशां जावं सोंसणिकायेची मनशां जावं भोगसण्याची मनशां जावं मोगाची मनशां जावं दुसऱ्यांचे बरें चिंतून दुसऱ्या पासून मागोवप आनी तेन्नाच आमी घडपाक बांदलेल्या त्या शाण्या मनशा भाशेन आमचें घर आमचें जिवीत भावार्थान आमच्या भावार्थाच्या बुनयादेर बांदलेल्या आनी आमची आत्महत्या जेन्ना खरी अडचणी येता आमी मोडून पडना पूण आमी दुसऱ्याक उदाहरण जाता दुसऱ्यांक प्रोत्साहन जातल्या दुसऱ्यांक आमी मार्ग जातल्या त्या सर्तीच्या राज्यांत भितर सरप तर मोगा मागणी ह्या देण्या पासून आनी जाणव्या पासून आमी ह्या दिसांचे जगाची मागुया जेन्ना जेन्ना आमी दुसऱ्यांक दया दाखोवना त्या पासून आनी आमच्या वैयक्तीक पातळी पासून आमी दूर करून म्हणुया हांव आनी तुमकां आवडीनो म्हजो सर सांगता हांवें जायते वार्ता केल्या ह्या पासून आनी तुमकां आवडीनो सांगा तुझ्या मोगान तूं धीर करताय तांच्या जिविताच्या सर्व गणितांनी तूच तांच्या बऱ्याक वावरताय तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करून कामकाज शिकय हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुताच्या क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाचे येता राज उचलयता सासणाच्या सासना आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. अब्रामाचे पत्नी साराय ताका एक
सर्वेस्वरान म्हज्या कुसऱ्यान फळ दिवना म्हणटोच तूं म्हजे दाशीशी वच तिचे वरवीं घडये म्हाका भुरगे मेळ्ळ्यात. सारान सांगलेले ते अब्रामान मानून घेतले. हे भाशेन अब्रामान कानानच्या देशांत 90 वर्सां वस्ती केल्या उपरांत सारान आगाराक आपले इजिप्तकार देशांत घेतली आनी आपल्या पतीक अब्रामाक ताची बायल कशी दिली. म्हणटच तो तिचेशी गेलो आनी ती गर्भेस जाली आनी आपूण गर्भेस जाल्या म्हूण तिका गमल्या उपरांत ती आपले धरणीक इकन करूंक लागली. सारान अब्रामाक म्हणलें, म्हाका केल्लो हो अपमान तुका बुजू हांवेंच म्हजे दाशेक तुजेशी धाडलेली. पूण आतां आपूण गर्भेस जाल्या म्हूण तिका गमता आनी देखून ती म्हाका इकन करता. तुजे आनी म्हजे भितर सर्वेस्वर जडटा. अब्रामान साराक म्हणलें, बरें तर तुजी दाशी तुज्या हातांत आसा, तुका बरें दिसता तें तिका कर. साराय तिका इतले त्रास दिवंक लागली की ती तिचे सरशिडी पडून गेली. शुराचे वाटेर अरण्यात एक झर आसली. हे झराशी सर्वेस्वराच्या दुताक ती मेळ्ळी. तांणी तिका म्हणलें, आगार, सारायचे दाशे, खूंय खावून आयलाय आनी खूंय वेताय. तिणें जबाब दिलो, हांव म्हजे धनीनी साराय सरशिडी पडून वेता. सर्वेस्वराच्या दुतान तिका म्हणलें, परतून तुजे धनीनीशी वच आनी तिच्या हाताक हात लाव. आनी सर्वेस्वराच्या दुतान तिका आनीक सांगलें, हांव तुजी संतत इतली वाडयतलो की ती मेजूंक जावची ना. उपरांत दुतान तिका म्हणलें, आतां तूं गर्भेस आसाय आनी एका पुताक जल्म दितली आनी इस्माईल म्हूण तूं ताका नांव दवरतली, कित्याक सर्वेस्वरान तुजी खंत पळयल्या. रानगाडवा सारको मनीस तो जातलो. ताचे हात सगळ्यांचे विरुद्ध आनी सगळ्यांचे हात ताचे विरुद्ध आसतले. आनी सगळ्या आपल्या भावा हुजीर तो आपलो तंबू तांतलो. आगारान अब्रामाक एक पूत दिलो आनी आगाराक जल्मलेलो पुताक अब्रामान इस्माईल म्हूण नांव दवरलें. आगारान इस्माईलाक जल्म दिलो तेन्ना अब्रामाक 500 वर्सां आसली. देवाचे उतर. देवाचे उपकार. सर्वेस्वराक दिनवासता तो कितलो बरो सगळीं म्हणया. सर्वेस्वराक दिनवासता तो कितलो बरो ताचो मायेमोग मीठ नासलेलो. सर्वेस्वराच्या बलिश्ट कर्तृत्वाचे कोण वर्णन करी, कोण ताची फावो तशी कीर्ती गाजय. जबाब सर्वेस्वराक दिनवासा तो कितलो बरो. बऱ्या मार्गान चलतात आनी सर्गाचे सारके ते करतात ती सगळी भागी. तुजे गरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्वरा, तर म्हजेय उगडस कर. जबाब सर्वेस्वराक दिनवासा तो कितलो बरो. म्हजेशी येळ म्हाका आदार दी. तुवें विंचून काडलेले सूख म्हाकाय भोगूंक दी. तुजे गरजेच्या संतोशान म्हाकाय संतोषबरी कर. तुज्या दायजाचे व्हडवीके म्हाकाय वांटो दी. जबाब सर्वेस्वराक दिनवासा तो
Sorbes corruption, sorbes corruption, sorbes corruption. Sorbes corrupce sobre asum. Mateo Pormani, Iisus Hristace și Vorba. Adeessa poi Ecclesiae Cortis. Gesù आपल्या शिष्यांमध्ये म्हाका सोमी म्हूण कोण सर्ग राजान भितर सरचना पूण सरकार आसल्या म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्ग राजान भितर सरतलो तो दीस येतो समोर जाणां म्हाका म्हणटली सोम्या सोम्या तुजे संदेश आमी परगटले न्हय आनी तुज्या नांवान आमी देवचार काडले न्हय आनी तुज्या नांवान सबर विस्मितां आमी केली न्हय आनी तेन्ना हांव तांच्या तोंडार मागतलो खोटेपण करतल्यानो म्हजे सरशिरी कडसरून वचात कित्याक हांव तुमकां केदीच वळखना देखून ही म्हजी उतरां आयकता आनी ताच्या प्रमाणे चलता तो आपलें घर गडपार बांदलेल्या एका शाण्या मनशा सारको पावस पडलो आवळ आयले वादळ येवन त्या घरांत बांदले आनी ते मोडले ना कित्याक ते गडपार बांदलोले पूण ही म्हजी उतरां आयकून ताचे प्रमाणे चलना तो आपले घर रेबेर बांदलेल्या एका पिसाट मनशा सारको पावस पडलो आवळ आयले वादळ येवन त्या घरांत बांदले आनी ते मोडले आनी कशें म्हूण ते कोसळून पडले जेजून आपले उलोवन संपयले आनी ताची शिकवण आयकून लोक जबर अजब जालो कित्याक तो तांच्या शास्त्रा भाशेन न्हय पूण तो आपूण अधिकार आसलेले परी तांकां शिकयतालो जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान हे Wakani tuka Kristo. Gityoya C11. Betoita iyang sidana सर्वेश्वरा प्रसन्न जावन आमचो वाखाणेचो यत्न मानून घे ह्या यत्ना वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावन आमच्या काळजाची मुक्ती हे आमी मागता तुज्या सुद्दां जेजूचे नांवी Amen. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं Atumचे सोबे आसूं. आमची काळजां पावुया आमी ते सर्वेस्वराक आयकता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक एक वासुया अशें आमी करूं. सर्वेश्वरा पवित्र बापा स्वर्गवेदा आनी सासणाच्या देवा सर्व काली आनी सर्वदा आमी तुका दिवासून हो काय नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रिती तुवें मनशाक रचलयली ती ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुवें ताका सोडयले ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्तीचो सगळो दरबार तुजी तोरमय नांवां घालता तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोन आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 देवाचो सर्वेस्वर तूं सर्व आनी संवसार बलाच्या देवा सर्गीत वासयचे सर्वेस्वराचे नामे येता वासय सर्गीत वासयचे बाबा परस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र ज्ञान धाडून दिली पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं की आमकां आमच्या सोम्याची जो क्रिस्ताची खूब आनी
आपल्या स्पेशली कष्ट ससून वयच्या ताणे बघतो तुका ती मासून तो बोटलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर तुमची तेच बरी जेवण जात असताना खास घेतली तुका नव्यान वाचून ती आपल्या आशिसांक दिले तुम्ही सोमेस घ्या आनी हातले पिया ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यान सासणी कलराचे हळद पातकांचे बक्षण्याच्या तुमचे पासून आनी सोमेस तुमच्या पासून ते वावरतले हे म्हज्या दासाक करा तुझ्या कुसा आनी पुढच्या पणावरवी वेनामका सोडले सौम्य संसाराच्या सरुंडारा आमची सगवड कर बापाची तुझ्या मनाचो आनी पुढच्या पणाचो दास करता आनी हो जिविताचो उलो आनी सोडण्याची खास दास समर्पिता तुझे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां बापाकडे तुका दिलो आसता आनी जेजूची कूड आनी वडो शब्द आमकां आसता पवित्र आत्म्यार भेटाय कर्म आनी नम्रताय मागता सर्वेस्परा आपली पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभ्याचो उगडास कर आनी नियो आमचे वाक्यवान पापा दरेक आमचे दोगले पापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगोन वाडय पुनर्जीवन मनाचो भरवसो दवरून नेल्या त्या आमच्या भावा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुज्या इश्टपतीक मेल्यान सोमेस्तान तुज्या कसोळीक मुखामोड पळोवन फावो कर आम्हा सोमेस्तानाची दया कर म्हूण आमी मागता अंकुर मरिये देवाचे माये संगाती वाक्यवान धर्मदूतान आनी स्वर्गकारी तुका मनवलिया त्या सगळ्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याचे वरवीं त्याचे संगाता त्याचे सुखाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान स्वपवेदार बापा सोरवंदन आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणात आमेन आमच्या समुद्राच्या ज्ञानान धरून ताने शिकवलेले प्रार्थना आनी भावार्थ आणूया आमच्या बापा सर्वेच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज संपय तुझी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जा आनी आमचो दिसवाटो पुरायसायचा आमकां दी आनी आमी आमचे जिवाड्या बक्षिता जशें आमची काका मागस आनी आमकां ताळणे पडू दिवं नाका वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सवायदांतली आमकां दया करून या जिवितात सवस्त्याची शांती आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुगंधार जेजू क्रिस्ताचे आमी परमेश्वराक मेळटा तर आमकां तुजे उदार काकोतीचा पातकांतली सुखय आनी सवाकांतांतली वाटय कित्याक राजती पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा स्वामी जेजू क्रिस्ताक तुमच्या देवदूतांमध्ये तुमकां शांती दवरता आमची शांती दिता आमच्या पातकांचे तुमी तुझे पवित्र सभेच्या भावार्थांचे दिसता आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो चेताय आनी राज करून चलयताय सासणाच्या सासणान आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सभे आसूं आनी एकमेकांक जेजूची शांती देवया तुझे संवसाराचे पाप काडले आमची काकूट कर देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडले आमची काकूट कर देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी क्रिस्ती देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती बघा बाब जेजू आमकां जनेकल्या आपल्या विश्वास धरून आपयता आपल्या उतरा प्रमाणे चलोवन आदार दिता ह्या जेजूच्या जेवणाक आपयल्या सगळे आमी सुभागी सोम्यात मध्य दिराच्या कापाद
Gityoy D8. Pracuia, daya Bapa, तुझ्या मुलाच्या मुली मुलगाच्या जेवणात तू आमकां तुझ्या जिवान नवी करताय परतून परतून या जेवणात मुक्ती वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रीन अशें कर हें आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोब्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं सोर पवित्र देव बाप पुत आनी पवित्र